मंगळार 2 सप्टेंबर 2025. मुखेल वोर्ड सगळें शांत आसा, कसलीच भिरांत ना. नियाळाक आदार. फाटीं कोवीड-19 महामारी सुरू जाली तेन्ना गोंयांत हे पिडेक फुडो करूंक सरकारान आमची सगळी तयारी आसा, भिवपाची कसलीच गरज ना अशें बडायेन नारे गाजयले. पूण कोवीड पिडा जशी पसरोंक लागली तेन्ना हॉस्पिटलांनी गरज त्यो सुविधा नासून हजारांनी लोक मरून गेलो. पावसा तेंप सुरू जावचे आदीं तेंच उलोवन दाखयतात. ह्या वर्सा आमी सगळें पयलींच जाग्यार घातलां, कसलेय आव्हानाक आमी फुडो करूंक शकतात. पूण पयलेच पावसा दिसा बुट्टी येवन मारेकार उपसोयो घडटात. संवसारान देंवचारूय अशें मनशांक दुस्मानकाय, नाटकाय, झगडीं झुजां करूंक नाडटा. तशेंच कसलीच कोणाची भिरांत नासलेल्या हुसक्या मेकळ्या आनी मौजेन जिवीत जियोवंक आपल्या फोटकिऱ्या भासावण्यांनी उलयता तेन्ना आमी ताच्या फासावण्याक बळी पडटा. असल्या बांदपासांतले आमकां फकत जेजू सुटोवंक शकता म्हूण आयच्या शुभ वर्तमानान मेळटा. आयचें वाचप आमकां तो परत येतलो, पूण केन्ना आनी कसो येतलो तें कोणूच नकळो म्हणटा. तेन्ना आमी उजवाडाची मनशां कशी बऱ्या कोन्या उदेशी मोगाचें आनी एकवटाचें जिवीत जियोवंक ताच्या येण्या जागृतायेन तयार रावया. म्हजो थाराव संवसारांतल्या अदृश्टा वो अडचणेचे भिरांतीन न्हय, पूण देव भिरांतीन म्हजें जिवीत जियोवंक वावुरतलो.